आमच्या इथे पाऊस आला. आज सोंपता ओके. आणि तुम्ही कालसून हांगा कालच्यान आमी हांगासर सुरू केल्लें आसा. आनी आज तुमी हांगा येवन हेंय बी केलां आपले जेवण बिवण सगळें हांगाच जेवण आमी ते घरा कडसून तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपले आपले दिली बायलांनी. हय. दुसरें भायले जेवपाचें एक म्हणल्यार हेल्थाकूय बरें न्हू. आनी दुसरें कितें आसा तुका कॉस्ट मागीर वाडटा. डेली तूं भायले जेवं शकना. सो ते सगळे गोश्टी पळोवन ते आमी सगळ्या बायलांनी आपापले टिफीन घेतलेले आसा. सो तुमचो आतां फुडलो स्टेप कितें आसा तो आतां फुडलो स्टेप आमी सरकाराक जशें सांगला ग्रामसभा जाल्यानंतर आमच्या ग्रामस्थांनी सांगलेलें आसा की आमी 10 दिसांचो तांकां अल्टिमेटम दिल्लो आसलो आनी आमी त्या थोडेशे चेंजीस केला की आमी 14 तारीख पर्यंत आमी तांकां हें दिला की टायम दिला की सरकारान आमकां न्याय दिवचो. 14 तारीखच्या पयलीं न्याय जावचो जाल्यार 15 ऑगस्ट ह्या दिसा आमी सांगला की आमी रस्ता रोको आंदोलन करतले म्हणून. सो त्या खातीर सगळ्यांक आमी पयलीं इन्फॉर्म केल्लेलें आसा. सगळे पॉलिटिकल लिडर्स एक्टिविस्टांक सगळ्यांक गोंयच्या लोकांक आमी उलो मारता की 15 ऑगस्ट हो आमी रस्ता रोको आंदोलनाचो दीस ठरयल्लो आसा. त्या दिसा आमकां सपोर्ट करपाक मोठ्या संख्येन येवंक जाय ही एक सगळ्यां कडेन मागणी करता. तुम्ही तुमचे विलेजींग रस्ता रोको ते आमी डिसायड करूंक ना खंयच्या जाग्यार आमी रस्ता रोको करतले ते बिकॉज आमकां इतले जो एक्सपिरियन्स आसा की खंय तरी पुलीस ग्रामसभेक जशे 2 बसीस तेंच्यांनी हाडल्यो तशें तरी फियर क्रिएट करपाक तशेंच ह्या आंदोलन खंय तरी बंद करपा खातीर फुडें बीन ते तशेंच 2 त्या जाग्यार 4 बसीस हाडटले. इतलें आमकां गॅरंटी आसा तेंचेर इतलो विश्वास आसा आमकां तेंचे पुलीस पावतलेच 4 बसी घेतले म्हणून. सो तुमी खंय ते तुमी आता ते आमी ते लास्ट मिनीट आमी अनावन्स करतले. आमचे इम्पॉर्टंट जे कोऑर्डिनेटर्स आसा तांकां आमी ते इन्फॉर्म करतले जे कोऑर्डिनेट करतले बाकीचे एक्टिविटीज जावं पॉलिटिकल लिडर्स तांकां आमी इन्फॉर्म करतले की त्या लोकेशनाचेर पावप. आणि उरिल्ले 11 दीस तुम्ही हांगा येतले आता ताजे 15 डेली आमी 14 तारीख पर्यंत हांगाच आसतले. इवन 15 तारीख आमी प्लॅन आसा की 15 तारीख आमी हांगासरूच येवपाचें म्हणून. सो पळोवया कशें कितें जाता. सो तुमचे आतां इतले महिला आतां सो तुमी आतां प्लॅनिंग केलो तुमी हिंगाच रावतले खंय तुमी ना आमी रावचे ना. आमी थंयसर ज्या तरेन कारापूर आमी प्रोटेस्ट आसलो सकाळी आमी इवनिंग आमचे हें करताले त्या प्रमाणे आमी इवनिंग 5:30 पर्यंत आमी हांगासर आसतले. 5:30 ते 6 पर्यंत पेंजीम आसतले आमी परत घरा वयतले परत दुसऱ्या दिसा येतले. बिकॉज सगळ्यांचे महिलांचे ते इश्यूज आसा की तेंचे ल्हान भुरगीं स्कुलाक वयता घरा कडेन जेवण ती जाणटी आसा तांकां जेवण जाय जावं तेंचे हजबंड आसा घोव आसा तांकां कामाक वयपाक जेवण जाय आसता. सो सगळी तयारी करून तांकां एक दिवचें पडटा. सो सगळ्यो गोश्टी फॅमिली पण सांबाळूंक जाय आनी ते गांव सांबाळपाचें हे पण तेंच्यांनी उद्देश. डॉक्टर हांगा कारापूर सर्वान सगळे आदिवासी लोक आसा वोय बी आपलो स्ट्रायक करता तोय बी आदिवासी आनी 13 ऑगस्टाक बुटाचें आंदोलन हांगा जावपाचें युनायटेड ट्रायबल्स आदी. सो ताजेर तुमचें हें कितें मत प्रमाणे ते आंदोलन तेजे करतलेच. पण एक प्रश्न हांव जे BJPन 4 लिडर आसा ST MLA तेंच्यांनी अजून तरी आमचो कारापूरचो प्रश्न केन्ना घेवंक ना तरी केन्ना आयकूंक ना. नाय तेणी केन्ना आमकां एप्रोच केल्लेले आसा कोणाकूच टॅलिफोनातली बसून कांय तरी मॅसेज आमकां मेळलो ना तेंचे कडसून. फक्त प्रकाश वेळीप एकदां येवन आमचे कडेन बसलेले डिस्कशन जाल्लेले. तशेंच ST SC कमिशनर ते पण आमच्या बरोबर तेंच्यांनी येवन तेंच्यांनी रिपोर्ट आपलो केल्लो आसा. सो हे दोन जे लिडर आसा तेंच्या शिवाय हे जे 4 MLAs जे नांवा पुरते तशें दिसता पळोवंक गेल्यार तेंची लोकां खातीर कांय म्हाका दिसता कांय हेल्प जावंक ना अजून तशें. सो हे तांकां हांव प्रश्न विचारपाक सोदता की हे जर ते तरी ह्या आंदोलनान येतले जाल्यार आमी तांकां प्रश्न विचारतलेच की हे तुमी आतां उठाचें आंदोलन बाकीचे पार्टी ऑफिस बिहेवियर करता दॅट इज ओके फायन. पण हे जेन्ना लिडर्स येतले ते आमचे लोक सगळे तांकां प्रश्न विचारतलेच. हे 4 लिडर तरी एक MLAs की तुमी इतले दीस कित्याक घेतलेले आसले खंय आशिल्ले खंय आसलेले हो आमी तांकां प्रश्न विचारले जे 4 MLAs खंयच्या अधिकारान तुमी लिडरशीप घेता हो प्रश्न तांकां विचारतलेच सगळे लोकांनी. बिकॉज तेंच्यांनी चिंतूंक जाय हांगासर येवच्या पयलीं की तुमी इतले दीस वळखी रावले कसल्या अधिकारान तुमी रिप्रेझेंट करता ST जावं SC समाजाक जावं बहुजन समाजाक हो प्रश्न आमी तांकां विचार त्या दिसा 13 हांगा विचार 13 तारखेक आमी हांगासर तांकां विचारले. तांकां तरी पळया ना ते येतले जाल्यार ओके. तांकां तरी मनान हें आसा मात तरी हें आसूंक जाय मनीसपण म्हणटा पळय तें आसूंक जाय. तुमी म्हणटा की तुमी STचे लिडर म्हणटा MLAs म्हणटा जाल्यार लोकांचे प्रश्न आसा तो घेवंक जाय आसलो तुमी. कारापूर गांवचो जो प्रश्न आसलो तो तुमी घेवंक जाय आसलो. लोकांचे विचार बायलांचे जे इतले म्हयने बसले 4 महिने तेंची विचारपूस तेंच्यांनी करूंक जाय आसली.
तुमकां येवपाक भंय दिसता एटलिस्ट टॅलिफोनिकली तरी विचारपूस करूंक जाय आसली की कशें आसा तुमी आमी येवं शकना पण आमचो तुमकां पाठिंबा आसा फाटसून तरी असो कितें तरी मॅसेज एक कन्वे करूंक जाता रिटर्न लॅटर आमकां बरोवंक जाय आसलें की सपोर्ट लॅटरचे समथींग तरी कितें तरी येवंक जाय आसलें फाटल्यान तुमचें प्रेशर बिल्डअप चल्ला हें ते दाखोवन दिवंक जाय आसलें आनी लिडरशीप तुमची गरज ना जर तर तुमी इतले भितकुरे आसा BJPच्या वयले तुमचे CMाक जावं आनी वयर तुमी भियाता जाल्यार आय डोंट थिंक तुमी कॅपेबल आसा फुडलें लीड करपाक आमी बहुजन समाजाक ना तुमी लीड करूं शकना तेंचे काडून दुसऱ्या कोणाक अशा लिडर्साक भुरग्याक दिवंक जाय की जो लोकांचे प्रश्न मांडू शकता तुमकां तांचे इंट्रस्ट ओन्ली पॉलिटिकल रिजर्वेशन पुरतो आसा त्या दृश्टीन दिसता जर तरी हे MLAs फुडें तरी सरता रिजर्वेशनाचे करून रिजर्वेशन ओके तो इश्यू सॉल्व जावंचो पण हे तरी आपले प्रश्न आपूण तितून फायदो घेवंक शकता जाल्यार लोकांक तांकां तेंची जागा दाखोवन दिवंक जाय अशें म्हाजें म्हणणें आसा विरोधी 7 आमदार आहा तातूंतले कितले आयल्या तुमकां विरोधी येयल्लेले आसा विरेश बोरकर मागीर आपाचे येयल्लेले आसले सो जास्त दोग जाणूच कोण पावंक ना एक एडवोकेट कालोस आनी आपाचो एक नांव म्हाका एल्टन दिसता एल्टन काँग्रेस क्रूज सिल्वा ना बाकीचे पावले विजय एक आमकां पावंक ना विजय सरदेसाई फक्त 18 जुनाक एक त्या दिसा थंयसर पावलेलो पण एज सच प्रोटेस्टाक पुलीस स्टेशनार पावलेलो पण एज सच प्रोटेस्टाक थंयसर कारापूर केन्नाच तेणी पांय धरूंक ना कळ्ळें पूण तशें जाल्लेलें आसा सो पळोवया आतां फुडें कशी आमची लढाई आसा ती आमी आमी मोटिवेटेड आसाच आमी हार मानची ना इतले दीस आमी 4 म्हयने काडलेले आसा जो पर्यंत जिखना तोपर्यंत ही लढाई आमची चालूच उरतली थँक्यू थँक्यू